नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कायम खेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी गोंयच्या सगळ्या लोकांक नाताळाची परबी भेटयल्या. गोंय आनी दमनाचे आर्चबिशप फिलीप नेरी कार्डिनल फेरांव हांणी आपलो नाताळाचो संदेश जारी केला. गोंय सरकाराचे पर्यटन खात्या वतीन 28 ते 30 डिसेंबर 2025 ह्या काळात हरमल रांपोणकाराचो सी फूड महोत्सव 2025 आयोजीत केला. आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या जल्मदिसा निमतान आयज सावन राज्यांत तरेकवार कार्यावळी जातल्यो. आतां पुराय खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी गोंयच्या सगळ्या लोकांक नाताळाची परबी भेटयल्या. तांच्या संदेशांत राज्यपालांनी म्हणलें की नाताळाचो हो सण मनयतना आमी येशू क्रिस्तांच्या जल्माचे आदरान स्मरण करतात, जांच्या जल्मान मानवतेक शांती, प्रेम, त्याग आनी इश्टागत ह्या सारकीं मुल्यां दिलीं. नाताळ हो असो सण आसा जेन्ना इश्ट आनी कुटुंब एकठांय येतात आनी सगळीं आपल्या प्रियजनां बरोबर आनंद वांटून घेतात. जेजू क्रिस्तान प्रचार केल्ल्या मोगाच्या आनी करुणेच्या संदेशान आमी पाळून एक अशें गोंय तयार करपाक आमी एकठांय काम करया, जंय शांतताय, एकचार आनी एकवट आसा, अशें तांणी म्हळें. ही नाताळाची परब दर एका घरांत खोस घेवन येवं, आमची काळजां आशेन भरून सगळ्यां खातीर शांती, प्रगती आनी समृद्धीचें नवें वर्स सुरू जावं, अशें राज्यपालांनी मागलें. डिसेंबराच्या म्हयन्यांतलो सूर्य अरबी दर्यांत सुर्याचो अस्त जाता आसतना गोवा क्रिसमस म्हळ्यार नाताळाच्या येवकाराक श्रद्धा, परंपरा आनी तरेकवार खाणा जेवणाच्या आनी शोभेच्या वस्तूंनी नटला. गोंय आनी दमनचे आर्चबिशप फिलीप नेरी कार्डिनल फेरांव हांणी आपलो नाताळाचो संदेश जारी केला. हो उत्सव मानवतेवेल्या देवाच्या चिरस्थायी मोगाचो उत्सव म्हूण मनयता, अशें म्हणलां. नम्रताय आनी बंधुभावाच्यो संकल्पना अधोरेखीत करून आर्चबिशपान भाविकांक परिवर्तनाचें माध्यम जावन ह्या अशांत जगांत शांती हाडपाचें आवाहन केलें. सध्या गोंयांत पारंपारीक नाताळाच्या मिठाई खातीर वापरपी कुसवार ह्या नांवान वळख आशिल्ल्या पदार्थाच्या सुगंधान हवा भरल्या. रायबंदर हांगा चॅपलच्या आवारांतल्या भव्य गोट्याची परंपरा राज्यभरांतल्या पर्यटकांक आकर्शीत करता. 35 वर्सां आदीं सुरू जाल्ली ही परंपरा व्हडा प्रमाणार मानवी आकाराच्यो मुर्ती प्रदर्शीत करपी पयल्या कांय परंपरा पैकी एक आसा. खास करून बॉम जेजू बासिलिका आनी पणजेंतल्या आवर लेडी ऑफ द इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ह्या प्रतिश्ठीत इगर्जेनी मध्यान रातच्या मिसाक व्हड गर्दी जावप अपेक्षीत आसा. मोपा आनी दाबोळी विमानतळार अतिरिक्त विमानांचें आगमन जाता आनी मडगांवां विशेष गाडयो येत आसात. गोंय उमेदीन भरिल्ल्या ह्या हंगामा खातीर सज्ज आसा. आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या जल्मदिसा निमतान आयज सावन राज्यांत तरेकवार कार्यावळी जातल्यो. फाल्यां तांचो जल्मदीस सुशासन दीस म्हणून मनयतले. हातूंत अटल स्मृती संमेलन, चित्र प्रदर्शनां, परिसंवाद हांचो आस्पाव आसा, अशें भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगलें. पणजे भाजप कार्यालयांत पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. कुजिरा हांगाच्या एथलेटिक्स स्टेडियमाक अटलजींचें नांव दितले. हेर कडेन लेगीत तांचें नांव प्रकल्पांक दितले. अटलजींच्या जल्मदिसा निमतान सप्तकभर सगळ्या मतदारसंघांनी कार्यावळी जातल्यो. तांच्या जिविताचेर आधारीत प्रदर्शनां, कवी संमेलनां जातलीं. कार्यावळी खातीर उत्तर तशेंच दक्षिण गोंयांत समित्यो स्थापन जाल्या, अशी म्हायती दामू नायक हांणी दिली. तशेंच 26 डिसेंबर हो दीस वीर बाल दीस म्हणून मनयतले. हे दिसा जोरावर सिंग आनी फतेह सिंग हे हुतात्मे जाल्ले. हे निमतान पणजी, वास्को तशेंच मडगांवच्या गुरुद्वारांनी कार्यावळी जातल्यो. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हे वास्को गुरुद्वारांत जावपी कार्यावळीत हाजीर आसतले, अशी म्हायती भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी दिली. गोंय सरकाराचे पर्यटन खात्या वतीन 28 ते 30 डिसेंबर 2025 ह्या काळात हरमल रांपोणकाराचो सी फूड महोत्सव 2025 आयोजीत केला. गोंयच्या गिरेस्त दर्यांतल्या खाणांचे दायज, पारंपारीक खाणा जेवण आनी सांस्कृतीक अभिव्यक्ती ह्या महोत्सवा वरवीं मनयतले. उक्तावण सुवाळो 28 डिसेंबराक सांजवेळा 5:30 वरांचेर जातलो. ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, साळगांवचे आमदार आनी GTDCचे अध्यक्ष केदार नायक, मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आसतले. नुस्तेमारी करपी गोंयकार पिळगी गोंयच्या पारंपारीक जिणे पद्दतीचो एक अभिन्न भाग जावन आसा आनी राज्याची अन्न संस्कृताय आनी दर्यादेगेवेल्या समाजाक आकार दिवपाचें काम ह्या महोत्सवा वरवीं आमी करता.
ही जिवी परंपरा वळखुपाक, नुस्तेमारी समाजाची कुशळटाय मनोवपाक आनी उत्सवी आनी समाजप्रधान परिस्थितीत अस्सल गोंयच्या दर्यांतल्या खाणां जेवण दाखोवपाक रापणकाराचो सी फूड महोत्सव म्हत्वाचो थारतलो अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. 22 सितंबर नवरात्रि के पहले दिन से मातृशक्ति के लिए उपहार पनीर, शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट, हेयर ऑयल जैसी रोजमर्रा की और किचन की दर्जनों चीजों पर प्री जीएसटी दौर में लगता था 27% तक टैक्स, वो अब केवल 5%। नवरात्रि से ही देश के करोड़ों परिवार की जो जरूरतें हैं वो और अधिक सस्ती मिलनी शुरू हो जाएगी। कम टैक्स, ज्यादा बचत, नेक्स्ट जेन जीएसटी। आतां मुखावेल्यो खबरो. नाताळाच्या फाटभुंयेर दक्षिण गोंयांत पर्यटकांची गर्दी वाडल्या. हे फाटभुंयेर येरादारी पुलिसांनी येरादारी नेम मोडपी वाहन चालकांचेर बारीक नदर दवरल्या. 4 दिसां आदीं सावन पुलिसांनी कारवाय सुरू केल्या आनी येरादारी नेम मोडपी लोकां आड खर कारवाय सुरू केल्या. ही माहिती दक्षिण गोंय येरादारी पुलीस विभागाचे उप अधीक्षक राजेंद्र प्रभुदेसाय हांणी दिली. 20 डिसेंबर सावन आतां मेरेन पुलिसांनी कलम 183 खाला चड गतीन गाडी चलोवपी 275 वाहक चालकां आड कारवाय केल्या, जाल्यार कलम 195 घ खाला 515 दुचाकी वाहन चालक हेल्मेट नासतना धरल्यात. कलम 185 खाला सोऱ्याच्या नशेन गाडी चलोवपी 36 जाणांचेर कारवाय केली आनी कलम 122 खाला पार्किंगाचें उल्लंघन करपी 182 जाणांचेर कारवाय केल्या. आमी येरादारी नेम पाळपाचो आनी अपघात आडावपाचो यत्न करतात आनी पर्यटक तशेंच थळाव्या नागरिकांनी येरादारी नेम पाळचे अशें येरादारी पुलीस उप अधीक्षक राजेंद्र प्रभुदेसाय हांणी मागलां. कांय राजकीय पक्ष विशेषतः काँग्रेस सर्वोच्च न्यायालयाच्या अरावली तेंकड्यावेल्या निकालाबाबत चुकीची म्हायती पसरयता अशें केंद्रीय पर्यावरण, रान आनी हवामान बदल मंत्री भुपेंद्र यादव हांणी म्हणलां. ते सर्वोच्च न्यायालयाच्या निकालाचो जाणून बुजून चुकीचो अर्थ लायता आनी स्वताचे हितसंबंद पुराय करपाक ताचो राजकीय साधन म्हणून वापर करतात. आकाशवाणी न्यूजाक दिल्ल्या विशेष मुलाखतींत यादव हांणी म्हळें की विरोधकां कडच्यान पसरपी प्रचाराक नागरीक बळी पडचे ना. सर्वोच्च न्यायालयाचो निकाल अरावली प्रदेशात बेकायदेशीर खाणकामार बंदी घालपाक आसा अशें मंत्र्यांनी स्पश्ट केलें. लोगों ने भ्रम फैलाना शुरू किया, झूठ बोलना शुरू किया, जबकि वास्तविकता ये है कि अरावली में खनन माफिया को रोकने के लिए, अवैध खनन को रोकने के लिए, अच्छा इसकी परिभाषा कहीं भी उपलब्ध नहीं थी, कहीं भी उपलब्ध नहीं थी, कोई कानूनी परिभाषा नहीं थी. ये सर्वोच्च न्यायालय ने खनन क्षेत्र में अरावली में दोहन ना हो अपने निर्णय की अनुकूलता के लिए कि हम अरावली में खनन क्षेत्र रोकना चाहते हैं, मतलब इस क्षेत्र में एकदम खनन को रोका जाए और अवैध खनन को रोका जाए, इसलिए ये निर्णय आया. एक्वा गोवा मेगा फिश फेस्टिवल 2025-26 ची 10वी आवृत्ती पणजेच्या ओपन फील्ड ग्राउंड एसएजी कंपाल हांगा 9 ते 11 जानेवारी 2026 मेरेन आयोजीत केला. गोंय राज्यांतल्या विद्यार्थ्यांक आनी सामान्य लोकांक एक गिरेस्त शिक्षणीक अणभव दिवपा खातीर हो महोत्सव तयार केला. तातूंत शोभिवंत प्रजातींचें प्रदर्शन करपी मत्स्यालय, गॅलरी, शिक्षणा खातीर जिव्या नुस्त्याचे तळे आनी भुरग्यां खातीर आनी जाणट्यां खातीर तरेकवार सर्ती अशीं वेगवेगळीं आकर्शणां आसात. तरणाटे, नुस्तेकार, मत्स्यपालक आनी उद्देजक मनरिजवणेच्या आकर्षक मनरिजवण करपी कार्यावळींचो आनंद घेवंक शकतात आनी नुस्तेमारी क्षेत्रांतल्या नामनेच्या संस्था आनी उद्देगांतल्या तज्ञांनी आयोजीत केल्ल्या कार्यशाळा आनी सत्रांनी वांटो घेवंक शकतात. गोंय विद्यापीठ, जीव्हीएम फार्मागुडी आनी ज्ञानप्रसारक मंडळ महाविद्यालयान आयोजीत केल्ल्या आंतर महाविद्यालयीन एथलेटिक्स सर्तींत दादले आनी बायलांच्या विभागांत ज्ञानप्रसारक मंडळ महाविद्यालयान विजेतेपद मेळयलें. सर्तीचें उक्तावण खेळा संचालक डॉ. अजय गावडे हांचे हस्तुकीं जालें. इनामां वांटप अर्जुन पुरस्कार विजेते ब्रह्मानंद शंकवाळकार आनी खेळा उपसंचालक डॉ. विवेक पवार हांचे हस्तुकीं जालें. बांबोळेच्या एसएजी एथलेटिक्स स्टेडियमाचेर 3 दीस ह्या सर्तीचें आयोजन जालें. 46 महाविद्यालयांतल्या सुमार 900 खेळगड्यांनी ह्या सर्तींत वांटो घेतिल्लो. ह्या सर्तींत उत्कृश्ट दादलो आनी बायल खेळगडे म्हणून दामोदर महाविद्यालयाचो विशाल दास आनी ज्ञानप्रसारक मंडळाचे राणी देगवेकर हांची निवड जाली. दादल्यांच्या विभागांत ज्ञानप्रसारक महाविद्यालय आसगांव हांणी 2रे आनी केपें सरकारी महाविद्यालयान 3रे स्थान पटकायलें. बायलांच्या विभागांत रोजरी महाविद्यालयाक उपविजेतो आनी खांडोळा सरकारी महाविद्यालयाक 3रो क्रमांक फावो जालो.
पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 32.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 18.1 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यात वातावरण सुकें आनी वताळ आसतले. हलके ते मध्यम प्रमाणात धुके पातूळ येता अशें वेधशाळेन म्हळां. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी गोंयच्या सगळ्या लोकांक नाताळाची परबी भेटयल्या. गोंय आनी दमनाचे आर्चबिशप फिलीप नेरी कार्डिनल फेरांव हांणी आपलो नाताळाचो संदेश जारी केला. गोंय सरकाराचे पर्यटन खात्या वतीन 28 ते 30 डिसेंबर 2025 ह्या काळांत हरमल रांपोणकाराचो सी फूड महोत्सव 2025 आयोजीत केला. आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त अटल बिहारी वाजपेयी हांचे जल्मदिसा निमतान आयज सावन राज्यांत तरेकवार कार्यावळी जातल्यो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.